आयच्या दिसा देवाक अर्घा दिवया आयच्या दिसा देवाक आयच्या दिसा देवाक अर्घा दिवया सल्या ताच्या उसवाडा आयच्या दिसा देवाक आयच्या दिसा देवाक आयच्या दिसा देवाक सल्या ताच्या उसवाडान सोर सल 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 ताच्या उसवाडान सल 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 ताच्या उसवाडान सल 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 ताच्या उसवाडान सल्या ताच्या उसवाडान सल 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 ताच्या सल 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 ताच्या उसवाडान सल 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 ताच्या उसवाडान सल्या ताच्या उसवाडान आयच्या दिसा देवाक आयच्या दिसा देवाक आयच्या दिसा देवाक हास्या ताच्या उसवाडान एकामेकाचे तोंड पडया आणि सांगा एकामेकाक आयच्या दिसा आमी देवाक अर्घा दिवया आणि ताच्या उसवाडान सोलया तयार आसात आयच्या दिसा देवाक आयच्या दिसा देवाक आयच्या दिसा देवाक सल्या ताच्या उसवाडान सोर सल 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 ताच्या सल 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 ताच्या सल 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 ताच्या उसवाडान सल्या ताच्या आयच्या दिसा देवाक आयच्या दिसा देवाक आयच्या दिसा देवाक अर्घा दिवया हास्या ताच्या उसवाडान एकामेकाक पडो हा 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 ताच्या उसवाडान सगळी बोटल्यान ऐका ना मोगाचेनो हा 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 ताच्या उसवाडान हास्या ताच्या आमी रोडटा तेन्ना देवसार लागीं आमी हासता तेन्ना देवसार पडोवन वेता मोगड पावनांनी मेळो आमी व्हडल्यान हासता तेन्ना आमी सण आनी सण सोम्याच्या आनंदान व्हरता हो विश्वास दवरून सगळीं जाता तितल्या व्हडल्यान हा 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 ताच्या ऐका ना ताच्या उसवाडान हा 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 ताच्या उसवाडान हास्या ताच्या उसवाडान आयच्या दिसा देवाक आयच्या दिसा देवाक आयच्या दिसा देवाक बसया ताच्या उसवाडान सगळी बसा आयच्या दिसा देवाक अर्घा दिवया आयच्या दिसा देवाक आयच्या दिसा देवाक मुठया ताच्या उसवाडान बस बस ताच्या उसवाडान बस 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 ताच्या उसवाडान मुठया ताच्या उसवाडान सगळी सांगाता बस बस ताच्या उसवाडान बस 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 ताच्या उसवाडान मुठया ताच्या उसवाडान आयच्या दिसा देवाक आयच्या दिसा देवाक आयच्या दिसा देवाक नास्या ताच्या उसवाडान आयच्या दिसा देवाक आयच्या दिसा देवाक आयच्या दिसा देवाक नास्या ताच्या उसवाडान सगळी नासोन नास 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 ताच्या उसवाडान नास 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 ताच्या नास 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 ताच्या उसवाडान नास्या ताच्या
आयच्या दिसान देवाक आयच्या दिसान देवाक कर गांदिव्या आयच्या दिसान देवाक कर गांदिव्या सल्या ताच्या उजवाडान आयच्या दिसान देवाक आयच्या दिसान देवाक आयच्या दिसान देवाक कर गांदिव्या सल्या ताच्या उजवाडान ताच्या ताच्या उजवाडान ताच्या उजवाडान सल्या ताच्या उजवाडान ताच्या उजवाडान ताच्या उजवाडान सल्या ताच्या उजवाडान ताच्या उजवाडान ताच्या उजवाडान ताच्या उजवाडान सल्या ताच्या उजवाडान बस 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 ताच्या उजवाडान उठ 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 ताच्या उजवाडान बस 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 ताच्या उजवाडान उठया ताच्या उजवाडान नाच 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 ताच्या नाच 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 ताच्या नाच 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 ताच्या उजवाडान नाचया ताच्या सगळी उडोन उड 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 ताच्या उजवाडान उड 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 ताच्या उजवाडान उड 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 ताच्या उजवाडान उडया ताच्या सगळी हासोन हा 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 ताच्या उजवाडान हा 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 ताच्या उजवाडान हा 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 ताच्या उजवाडान हास्या ताच्या आयच्या दिसान देवाक आयच्या दिसान देवाक आयच्या दिसान देवाक कर गांदिव्या सल्या ताच्या उजवाडान आयच्या दिसान देवाक आयच्या दिसान देवाक आयच्या दिसान देवाक सल्या ताच्या उजवाडान सल्या ताच्या उजवाडान सल्या ताच्या उजवाडान हालेलुया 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 सगळी जाता तितल्या व्हडल्यान देवाची स्तुती करात भाव भयणानो हालेलुया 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 सगळी तोंड उक्ती करून जाता तितल्या व्हडल्यान हालेलुया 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 जेसू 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 हालेलुया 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 तावा नाचताना व्हडल्या बोबेन व्हडा बोबेन देवाची स्तुती करा हालेलुया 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 आयच्या दिसान देवाक कर गांदिव्या आयच्या दिसान देवाक आयच्या दिसान देवाक सल्या ताच्या सल्या ताच्या सल्या ताच्या उजवाडान Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. मोगण भावनांनी बेनो फिलपकारांक बरयल्ल्या चिठीन 3ऱ्या विस्वरान 8वे वळीतावन 11वी ओळ एक भोव अपुरबायचो संदेश आमकां मेळटा खंयसर हांव वाचता ते तुमकां जेजू क्रिस्ताची म्हज्या सोम्याची वळख इतली उंच मोलाची की ताचे पासो सगळें हांवें सोडून दिलां सकट शेण म्हूण धरलां कसले आशेन क्रिस्ताक जोडून घेवंक
म्हजी मुखार भावनांनी भिण्णो संवसारार आमकां एक चिंताप आसा की आमचें जिवीत बरें जायचें सुखाचें जायचें आमी मागलें तें सगळें आमकां मेळाचें आमच्या जिवितांत कश्ट मोडले येवंक नसो आमी सदांच सुखान आसासे पूण मुखार भावनांनी भिण्णो जिवितांत तशें जायना जिवितांत सुखा परस दूख येता आनी कश्ट येतात आनी तें सूख आमी घडयेन विसरता पूण तें कश्ट आनी तें दूख आमचेर आयला तें वावोवंकी कश्ट आनी ते विसरूंकी कश्ट सदांच आमच्या मोतींत येतात आमकां सतयतात आमकां रडयतात आमकां अपमानीत करतात आमकां त्रास करतात आनी ह्या त्रासांत आमी इसारता देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय तूं बरो म्हूण हांवें आयकलां तूं सदांच म्हाका सांबाळटाय म्हूण हांवें आयकलां तर हांव इतलें मागतां तुजे लागीं तर तूं म्हाका जाप दिनाय कित्याक हांवें मागलें तूं म्हाका दिनाय कित्याक आनी ते उपरांत आमच्या भोंवतणी आसल्यांचेर आमी एक नदर भोंवडयता आनी म्हणटा तो पळय तो असलो तो तसलो देवा तूं बदल्लाय आजकाल वायट करतल्यांकच तूं बरें करताय आनी आमचें तसलें बरें करतल्यांक कान पर्यंत दिनाय आमच्या मागण्यांत तूं आमकां आदार दिनाय आमच्या मागण्याक तूं जाप दिनाय आमच्या कश्टांतलो तूं आमकां सोडयनाय कित्याक देवा अशें करताय कित्याक देवा तुवें म्हाका सोण घालाय म्हूण आमी विचारता मोगाळ भावनांनी भिण्णो कश्ट येतात आमचेर तेन्ना आमी देवाक उलो मारता देवा कितेंय कर ह्या कश्टांतल्यान म्हाका एक सुटका दी पळय तो पळय हो पळय इतल्या सुखान आसात जाय जाल्यार हे म्हजे कश्ट तांचेर घाल सोम्या पूण म्हाका एक सुटका दी म्हाका सुखान जियोंक जाय म्हज्या मोगाळ भावनांनी भिण्णो हें चिंताप आमचें एक दीस म्हजे सर्वीस काबार जावन हांव घरा फाटीं येताना वाटेर कोण एकलो म्हाका मेळ्ळो खरें म्हळ्यार तो म्हाका राखून रावलो आमच्या सांगाता वावुरतलो एक वॉलंटियर व्हडा दुकान खंतीन आसलो रोडोंक रेडी जाला मोगाळ भावनांनी भिण्णो हांव येतरी म्हजे लागीं आयलो आनी म्हणालो तुजीच वाट पळयतालो हांवें विचारलें कितें जालां कितें इतलें खंती दुकान आसा त्याच सकाळीं तो भोव आपुरबायन वावुरता आनी ताच्या हातांनी जायते बरे बरे वस्तू करता असली 2 वस्तू ताणें म्हाका दाखयले आनी खरेंच ते बरें ताणें केल्ले आनी हांवें ताका सांगलें बरें दिसतात बरें केलां तुवें आनी तो सारको खुशाल जालो आनी त्या उपरांत म्हाका दिसता कोण फादर पाशा जातालो आनी त्या फादराक ताणें ती वस्तू दाखयले आनी त्या फादराक हाची भास येना आनी त्या मनशाक फक्त ताची भास येता आनी इंग्लीश जावं हिंदी जावं खंयची भास येना फादरान ते वस्तू पळयले आनी विचारलें कोणें केल्यात आनी हाणें आपणें केलां म्हूण मुळें दिसता आनी फादरान ताका व्हेरी गूड एक्सलंट म्हळें आतां ही उतरां ताका समजूंक नात फादर हांसूंक ना देखून ताका दिसलें फादरान ताका 2 गाळी मारल्यात फादरान ताका धमकी दिल्यात आनी फादरान ताका सांगलां तुवें केलां तें बरें ना त्या देखून आतां ती 2 उतरां आपल्या मनांत आटोवन राखून रावला म्हजी वाट पळोवन इसारूंक म्हज्या लागीं ती 2 उतरां ताचो अर्थ कितें आनी जेन्ना हांव ताचे लागीं पावली तो म्हणालो सांग म्हाका सिस्टर व्हेरी गूड बरें एक्सलंट म्हूण सांगल्यार कितें राग आयला फादराक म्हजेर म्हणलें ना ताणें तुका म्हळां शाबाश बरें काम केलां आनी त्या एका उतरान ताच्या मुखामळाचेर पडसड संतोश पावलो खरेंच तशें म्हळां वय तर 2 वरां हांवें खंतीन काडलीं फादरान म्हाका धमकी दिली न्हय म्हणून बरें जावंक ना न्हय म्हळां न्ही म्हूण चिंतून हांव इतलो दुखी जालो मोगाळ भावनांनी भिण्णो जायते फावटी आमकां कश्ट कित्याक म्हणून समजून येना देखून आमी अशेंच कंतिश्ट आनी दुखेस्त जाता पेद्रुकी खंत जाली पेद्रुकी शॉक जालो पेद्रुकी भिरांत दिसली जेन्ना सुमीत जेसू क्रिस्त परत परत सांगूंक लागलो आनी मी वाचता माते वाचो वांचेल 22:16-21 वळींतावन हांवें जेरुसल्याक वचूंक जाय आनी थंयसर परमयात्निकाच्या हातांत धर्मशास्त्र्यांच्या हातांत फारिसेवांच्या हातांत हांवें जायतें सोसूंक जाय हांवें मरूंक जाय आनी निमाणे दिसा म्हजो बाप म्हाका जिवंत करतलो पेद्रू जेसूक इतलो घट धरून आसो चिंतून रावलो जेसू विणे जिवीत ताका चिंतूंकूच जायनातलें आनी त्या देखून तो घडये एक पोटी आयकता दुसरे पोटी आयकता
तिसरे पोटी आयकता दिसतलो पूण आपल्या मनांत तो एक निर्धार घेता आनी एक पोटी जेजू तशें म्हणत जाल्यार हांव ताका म्हणटलो अशें उलयनाका सायबा आनी जेन्ना परत परत म्हणटा जेजू एक पोटी सोसूंक जायनासतना पेद्रू जेजू कुशीन आपयता सोम्या तिके कुशीन ये तुका म्हाका कितें सांगूंक जाय सायडीन ये आनी मुखार पावन आनी बेडनो जेन्ना जेजू सायडीन गेलो पेद्रू म्हणालो सायबा नाका नाका सायबा नाका हे सगळें तुजें थंय घडचें नाका देव हें सगळें तुका निर्मिना जावं कितल्या अपुर्बायेची उतरां मोगाचें न्हू तें नाका सोम्या नाका अशें उलय नाका न्हय जालें म्हाका आयकूंक बरें जायना म्हूण ताणें जेजूक तापसाणी दिवना कितल्या अपुर्बायेन एक विनती एक मागणें ना सायबा ना एक बेसांव अशें देव तुजें थंय घडूंक केदींच निर्मिना जावं ती उतरां ताच्या तोंडांतल्यान भायर सरलीं तितलींच जेजू म्हणालो खडसर म्हजे तावन सैताना खडसर म्हजे तावन सैताना कित्या तुजी चिंतना म्हजी चिंता न्हय तुजे वाटो म्हजे वाटो न्हय तुजी चिंतना तुजे वाटो मनशाच्यो क्रिस्ततय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो जेन्ना जिवितांत कश्ट येतात पेद्रू सारकेंच आमी उलयता न्हय पूण थंय जेजूची उतरां कितें खडसर म्हजे तावन सैताना म्हणजे जेजू थंयसर पेद्रूक सैताना म्हूण उलो मारिना बगार स्पश्ट दाखोवन दिता की सैतानाचो प्रभाव ताचेर आसा सैतानान ताका नाडला आपल्या ताब्यान केला आनी देवाची ती उंच जाता पेद्रू त्या वेळार समजूंक पावना कित्याक ताच्या गिन्यानाचेर काळोख आसा कितें जावन आसा ती कोळ समजुणी आज जेजू दिवंक जाय आमकां कश्टा विशयांत उपरांत जेजू म्हणटा म्हजो पाटलाव करची तुका खुशी आसा जाल्यार घे तुजो क्रिस आनी चल म्हज्या फाटल्यान म्हजो पाटलाव करची तुका खुशी आसा जाल्यार तुज्या खांद्यार घे तुजो कुरीस आनी चल म्हज्या फाटल्यान भाऊ भयणीनो आमी सदांच क्रिस्तांव क्रिस्तांव अशें म्हणटा आमकांच क्रिस्त कोण सर पदवेदार देवाचो एकलोच पूत देवाचो शब्द मनीस जालो सगळें ताचे उदेशीर आसलां सगळें ताचेंच जावन आसा तरी आसतना तो जावन आसा हो कोण ह्या संवसारार आयलो कित्याक कश्ट सोसूंक आनी त्या उपरांत सर्गी परत वचूंक दुसऱ्या उतरांनी सांगचें जाल्यार सर्गार वेची वाट तुका आनी म्हाका उक्ते करूंक तुका आनी म्हाका कळोवंक ती वाट खंयची ती वाट तुका आनी म्हाका दाखोवंक सर्गार वेची वाट अशी दारवटो कश्टांची वाट कश्टांनी आमी शुद्ध जायना जाल्यार कश्टांनी आमी भांगारा भाशेन परजळना जाल्यार सर्गार आमी वेचें कशें भाव भयणानो आनी एक कश्ट सोसूंक एक वर्ती गरज आमकां आसा एक वस्त आमचे भितर जाय ती कितें बागेवन जो हांव क्रुसाचो म्हणटा मोग अपुर्बायेन ही उतरां उलयता बागेवन जो हांव क्रुसाचो कोण जायतो कश्ट आला आपल्या जिवितांत ताच्या कश्टांची खबर वाचतना शॉक जाता दोळ्यांनी दुकां येता एका मनशाच्यान इतलें सगळें कशें सोसूंक जाता काय म्हूण दिसता तो म्हणटा एकेका आत्म्यान सगळ्या आत्म्यांनी हर एका आत्म्यान एका न्हंयतल्यान पाशार जावंक आसा आनी त्या न्हंयक कश्ट म्हणटात न्हंयतल्यान पाशार जावंक एक होड्याची गरज आसा आनी तें होडें जावन आसा मोग म्हणजे कोणाच्या काळजांत मोग ना कश्टांतल्यान ताका पाशार जावंकूच जायना कश्ट ताच्यान सोसूंकूच जायना कश्ट सोसून जंय ते वोन जावंक ताका जायना कित्याक ताच्या काळजांत मोग ना आनी जेजू आमकां समजयता मोगाच्या लुकाचो वांचेल 19 बुडयता एक ओपार एक खोबार एक काणी जेजू आमकां सांगता एक ग्रेस्त मनीस आसलो म्हणटा जेजू
कोण बरें बरें न्हेसतालो, बरें बरें खातालो, दाबाजीक जिवीत येतालो, फेस्तां करतालो. आनी आसलो एक गरीब मनीस, एक भिकारी लाजर. म्हणजे मुखार भावनांनी बिणो तो कितें करतालो? तो ग्रेस मनशाच्या दाराशी आसलो. अशें चिंतात एक रावळेर ग्रेस मनीस तातूंत रावता. ते आदलीं घरां जायतीं मेटा. कोण जाणा ते निम्माणे मेटार लोळून आसलो दिसतलो हो लाजर. कित्याक आसलो तें? मेजात हांव सकला पडटा, ते काय इल्लें हांव खातलो. म्हाका कोणें कितें इल्लें उडयल्यार हांव खातलो. भूक लागली ताका. ओडगतीर आसलो, कश्टांत आसलो. कोणाचें उश्टें खावन उरलें पर्यंत खावंक तयार जाल्लो. मुखार भावनांनी बिण्णो त्या जाग्यार लाजर आसल्या कडेन सुणी आसली म्हणटात. आनी सुणी कितें करताली? लाजराक गाय आसले, रुवां आसली. ते गाय, ती रुवां ही सुणी लेवताली. सुण्यान लेवचें म्हळ्यार कितें मोगाचें न्हू. सुणें कोणाक लेवता? कोणाचो मोग ते करता न्हय. म्हणजे ह्या सुण्यांक पर्यंत त्या गरीबाची दया दिसली. पूण त्या ग्रेस्ताक ह्या गरीबाची केदींच दूख दिसोंक ना, सुरसुरे दिसोंक ना. ताका काय इल्लें दिव्या अशें दिवंक, अशें चिंतूंक जावंक ना. मुखार भावनांनी बिण्णो कोणाच्यान समजूंक जातात कश्ट, कोणें कश्ट सोंसल्यात. कोणाक कोण दुसऱ्याची बूक समजता, कोणाक कोणें बूक अनुभव केल्या. ग्रेस मनशांचें कशें आसता, तांकां फावो तितल्या सदारबस्त आसा. कांय उणें ना. इल्लें केलें, इल्लें उडयलें. कांय उणें ना न्हय. केन्नाय तांकां भूक लागल्या, भूक म्हळ्यार कितें म्हूण कळना. जायतो काळ जेवण नासतना रावल्यान ती उपाशी रावल्यान ना दिसता. वो ग्रेस मनीस फेस्तां करतालो मनीस, बऱ्यांतलें बरें जेवण जेवतालो मनीस. कितें उणें आसलें ताका? कांय ना. तर ताच्या पांयां कडेन आसल्या गरीबाची दूख ताका समजूंची कशी? मोगाळ भावनांनी बिण्णो चड दाबाजीक जिवीत आसल्यार आमकां कश्ट हेरांचे समजूंक जाता काय? आनी आमच्या दुबळ्या धाकट्यांचो मोग करूंक आमच्यान जाता काय? मोगाळ भावनांनी बिण्णो चिंतून समजूंक पडटलें. म्हज्या मोगाळ भावनांनी बिण्णो घडये कोणाच्यान जाता, पूण ह्या ग्रेस्ताच्यान जावना. मोगाळ भावनांनी बिण्णो एक दीस लाजर मेलो म्हूण पवित्र पुस्तक आमकां सांगता, जेजू सांगता. आनी जेन्ना लाजर मेलो, 4 जण देवदूत आयले आनी ताका उबारून व्हरून गेले. न्हय, खंय व्हरून गेले? बापाच्या गोपांत, अब्राम बापाच्या गोपांत. तो सरकार आसा, अब्रामाच्या गोपांत आसा. आनी मोगाळ भावनांनी बिण्णो आतां सूख भोगता. पवित्र पुस्तक आमकां अशें सांगता की ग्रेस मनीस मेलो. आनी त्या उपरांत कितें जालें? त्या उपरांत 4 जाणांनी ताका उबान व्हेलें, मातयेक पायलें. भाव भयणीनो, आज हांव विचारता तुमचे कडेन, 2 जाण मनीस, 2 जाण मेले, एकलो ग्रेस, एक गरीब. दोगांचे मोडण्याची रीत 2 तरान सांगल्या. कित्याक? दाखोवन दिवंक आमकां तांचो शेवट कितें जावन आसा. ग्रेस मनीस मेलो, 4 जाणांनी ताका उबान व्हेलें, मातयेक पायलो. न्हय, मोगाळ भावनांनी बिण्णो त्या उपरांतली ओळ आमकां सांगता. येमकोणांत आटा विटे भोगतना ताणें आपली नदर वयर उबारली आनी ताका सर्ग दिश्टीक पडलें. ताका दिसता अब्राम, आनी अब्रामाच्या गोपांत कोण? लाजर. म्हणजे येमकोणांत तो आसा जाल्यार सर्ग दिश्टीक पडटा, पूण थंय वचोंक जायना. त्या देखून तो बोब मारता आनी म्हणटा, अब्राम बापा, त्या लाजराक म्हजे लागीं धाड. एक बोट आपलें उदकान बुडोवन तो म्हाका साकोंक दिवं दी. म्हजो ताळो सुकला, हांव हांगासर बारीच वळवळटा, चडच वळवळटा, कश्ट आतां जायना म्हज्यान. अब्राम कितें म्हणटा ताका? ह्या संवसारान आसतना जायते सूख तुवें भोगलें म्हणलो उडास दवर. आनी तितलेच कश्ट ह्या लाजरान भोगले. त्या देखून आज तो हांगासर
सुख भोगता आणि तू कष्टात आहे. भाऊ भयणांनो, आमचे हे संवसारी जिवीत आमकां मेळटा त्या सस्नीक जिविताक आमी होंदून पळयल्यार, कंपेर करून पळयल्यार कशें समजून घेवंक जाता. घडये हे आमचे संवसारी जिवीत एका दर्याच्या देगेर आसल्या एका रेवेच्या कणा बरी. आनी सस्नीक जिवीत ह्या संवसारार आसा तितले दर्यो आनी तशेंच तांच्या तोंडीर आसा ती रेव ताच्या तितली. म्हणजे ह्या संवसारार आसा तितले रेवे तितले. आमची ज्या दीस बरें करचे खातीर आमी सस्नीक जिवीत होगडावचें मोगाचें न्हू. तुमी आयकलें आसतलें जेजून म्हळ्यार हांव भुकेलो आनी तुमी म्हाका खावंक दिलें, तानेलो आनी तुमी म्हाका पिवंक दिल्लें. मोगाळ पावन आनी पेडणो आनी आतां भितर सरगिराजान म्हणटा तुमी बऱ्यांतली बरीं कामां तुमी करतल्यात पूण हांव तुमच्या तोंडार मारतलो आनी म्हणटलो हांव तुमकां वळखना. अशें म्हळ्यार ह्या संवसारार कितलीं व्हड कामां कर, घडये तूं देवाचें उतारच प्रगट कर, पूण जर तर तुज्या दुबळ्या धाकट्याक ह्या गरजेवंताक तुका आदार दिवंक जायना, ताचो मोग करून ती मोगाची सेवा तुका दिवंक जायना, सर्गीचें दार तुका बंद. म्हज्या भाव भयणांनो, आमी भाग्यवंत हाफ्त्यान भितर सरल्या. त्याग आमी करूंक आसा आनी त्याग केल्ल्या वरवीं सोम्यान आमकां दाखयलो तो मोग आनी त्याग केल्लो तो आमकां चड बऱ्यान समजूंक जाता. सोम्या हांव तुजो मोग करता, तुजो पाटलाव करता इतलें म्हळ्यार पावना. कुरीस उबार म्हणटा सोमी. तुज्या भोंवतणी नदर मार. कोण आसतलो गरजेवंत तुज्या मोगाची भीक मागता. ताचे कडेन आसूंक पुरो जाय तितलें, पूण तूं ताच्या रागार आसाय, कित्याक केन्ना तरी ताणें तुका दुखयलां. भाग्यवंत हाफ्त्यान भितर सरतना जर तर हो राग द्वेश आमी आमच्या काळजांत दवरलो, आमकांय बरेंपण मेळचें ना आनी कोणाचेर आमी रागार आसा तांकांय बरेंपण मेळचें ना. कितें करया भाव भयणांनो? त्या आमच्या दुबल्या धाकट्याक कोणाक आमच्या मोगाची आशा आसा ताका आमी मोग दिसय देखून आमचे काळीज मोन आमी जेजू गुप्ते करया आनी मागया जेजू लागीं एक तेमो तुज्या मोगाचो. थोडो तरी तुजो मोग म्हज्या काळजांत वच सोम्या. म्हज्या पेल्यान म्हजेर आड केलां तें सगळें तें अकमान विसरूंक म्हाका भोगता ती दूख गूण कर सोम्या. पेकय म्हाका. खंयचे वरवीं ताणें म्हाका केलां तें कांयच न्हय म्हूण दिसतलें. काळजांत तावन ताचो मोग करूंक आनी जितलो चड हांव ताचो द्वेश करतां तितली चड ताची आपुरबाय करूंक मोग करूंक म्हाका फावो जातलें सोम्या. आयचे दिसा एक बदलावण म्हजें तें आडधन्या. म्हाका मोग करूंक शिकय आनी त्या वरवीं तुजो कुरीस उबारून तुजो कोरो पटलावदार जावंक म्हज्यान जातोलें. ह्या कृपे खातीर हो आदार सोम्यातावन मेळचे खातीर खेरीतपणी मागया भाव भयणांनो.
Jesu apoita maka duka gopan aplia Jesu apoita Jesu apoita Hallelujah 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 Jesu apoita Jesu apoita मोगाछनु यो वेळ एक भोव पवित्र वेळ आमचो राय आमचो सडवंदार आमचो जेसू आज आमचे मोदें आसा आमी अर्गां दिवया आमी नमन करया आमचे रायाक आज हे आराधनेच्या वेळार आमी आमकांच आमच्या आमच्या कुटुंबाक आमचे जिणयेक आमचे जिणयेंत आसचे कश्ट दूख पुरा आमी जेजूगेर समर्पण करून आमी मागोवन घेवया आमी मागोवन घेवया ह्यो वेळ ह्यो पवित्र वेळ आमी आमकांच समर्पण करून आमच्या जिणयेंत आमी केल्ले ते प्लॅन हे वर्सा खातीर आमी हे वर्सांत आमच्या विशयांत आमच्या कुटुंबाच्या विशयांत आमी कितें चिंतलां ते पुरा प्लॅन प्रोग्राम आमी आमचे जेजूगेर समर्पण करून आमी मागया आनी ह्या वेळार आमी जेजूक अर्गां दिवया ह्यो जेजू आमकां तो ताचे मोग आमकां तो दाखयता हर एक फावटी आमी केदला मागणें करता तेदला जेजू आमचे मोदें येता आनी तो आमच्या सांगाता आसता देखून जेजून सांगलां केदला एक या दोग या तेग तुमी म्हज्या नांवार तुमी मागतात हांव तुमचे मोदें आसां आज जेजू आमचे मोदें आसा मोगाचें न्हू आमी आमकांच समर्पण करून आमी देवाक अर्गां दिवन आमी मागोवन घेवया आमचे खातीर आमच्या आमच्या कुटुंबा खातीर मोगाळ जेजू तुजें उतर आयकूंक आयलां आमचे लागीं उलय जिविताच्या वाटेंत आमकां चलय तुजी खुशी जाणा जावंक आमकां वाट दाखय मोगाळ जेजू तुवें आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर वतले सर्व बेसांवा खातीर आमी तुका वंदन करता आराधन करता तुजी स्तुती गायता तूं आमचो राय तूं आमचो इश्ट मोगाळ जेजू आज आमी आमकांच आमच्या आमच्या कुटुंबांक आमच्या जिणयेंत आसचे कश्ट दूख पुरा आमी समर्पण करून मागता आमच्या कुटुंबांत आमचे जिणयेंत आमच्या काळजांत तुजे मोग मायपास तुजी शांती सदाकाल आसून दी मोगाचें न्हू हो थोडो वेळ समया मुखार येवन ताची सांगी ताच्या संगाता आमी
ह्यो थोडो वेळ ताच्या संगात रावून आमी आज सोम्या जेजूगेर येसारया. सोम्या तुजी खुशी कितें जावन आसा मुजे जिणेंत, मुजे कुटुंबाक हे नव्या वर्सांत तुजी खुशी, तुजें प्लॅन, तुजें योजन कितें जावन आसा म्हूण आमी विचारया आनी आमी आयकया. जेजू आमचे कडेन उलयतना आमी आयकचें. आज दुसरे पुरा विशय सोडून इल्लो वेळ आमी जेजूक आयकूंक प्रयत्न करया. जेजू सांगता मुखाचे न्हू, केदला दोग या तेग म्हजे नांवार सर येवन तुमी म्हज्या नांवार मागतात, हांव तुमचे मदें आसा. त्या वेळार आज जेजू आमचे मदें आसा. आमी आमची मागणी, आमचे कश्ट दूख आमी जेजूगेर समर्पिया. आमी पळयता इतिहासांचे पयलें पुस्तक अध्याय 4 वाक्य 10 जाबेजान ते इस्रायलाच्या देवागेर वचून ताणें मागलें. जाबेजाचे जिणी पळयता तुमी, ताचे जिणयेंत मस्त कश्ट आहले. तो जल्मल्ल्या उपरांत ते सांगतात ताच्या कुटुंबांत मस्त कश्ट आहले. देखून जाबेस दुसऱ्या कोणागेर वचना. जाबेस वेता देवागेर आनी तो मागता आनी ताजें मागणें आशिल्लें.
तूं मुजेर आशिर्वाद घालताय तर तूं म्हजो प्रदेश आनी होड करताय. तुजो हात म्हजे सगळें आसतलो. विघ्न म्हजे थंय थावन पयस दवरतलोय आनी म्हजे कश्ट सोंपतले. आज आमी इच्छा बेसा भशेन आमी मागून घेवचे. आमी मागतना आमचे जिणेंत आसचे ते कश्ट आमच्या कुटुंबा खातीर. आज आमच्या हर एकल्यांच्या कुटुंबांत कश्ट दूख आसात. आमी मागून घेवचे मोगाच्यान. केदला आमी सदां काल मागता तेदला आमकां देवाचे बेसांव आमकां मेळटा. केदला आमी जेजूक आमच्या कुटुंबांत आमच्या काळजांत आमी आपोवणी दिता तेदला जेजू आमच्या कुटुंबांत आमच्या काळजांत येवन आमकां तो ताच्या मोग मायपास ताच्या शांतीन तो आमकां भरता. आज जेजू आमचे मोदें आसा. आमी जेजूक आपोवणी दिवया. जेजू तूं यो. जेजू तूं यो म्हज्या काळजांत. जेजू तूं यो म्हज्या कुटुंबांत. म्हजे जिणेंत कितें जालां कितें जावं ना म्हाका गुत्त ना. पूण तूं आयल्यार पुरा समाज जाता तितलें म्हाका गुत्त आसा. म्हणून आमी मागया मोगाच्यान. आनी आज आमी आमकांच समर्पण करतना थोडे फाटी ते थोडे कश्ट दूख आमी कोणागेर सांगना. कित्याक दुसऱ्यांक म्हजे कश्ट या दूख गोत्त जालें जाल्यार ती म्हजे घरे समो उलयनात. तांकां म्हजे कश्ट म्हजे दूख गोत्त जालें जाल्यार ती म्हाका पयस दवरतात. देखून आमी कोणागेर सांगिना. आज ह्या आराधनाच्या वेळार ते काळजांत आसचें तें दूख कोणाकय सांगनासतना आसलें तें दूख तें कश्ट आज आमी जेजूगेर सांगया. हे मागण्याच्या वेळार ह्या आराधनाच्या वेळार आमी तें दूख आमची जिणी आमी समर्पण करया. मोगाच्यानो हर एक पटी आमी केदला मागता तेदला देव आमकां तेजे बेसांव दिता. केदला आमी मागता नितळ काळजांत नितळ मनांत दिंबी घालून आमी केदला मागता देव आमचे मागणे आयकता. ह्यो एक पवित्र वेळ. हे वेळार दिंबी घालून आमी आमकां समर्पण करून मागया आमकां आमचो मस्तू मोग करचो. आमचो जेजू आज आमचे मोदें आसा. जुवांचो अर्थ 3रो अध्याय 16 वाक्यांत आमी पळयता तो देव हे संवसाराचो ताणें कितलो मोग केल्लो म्हळ्यार ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या खातीर दिलें. आनी ह्यो पूत ह्यो जेजू ह्यो केदला आमच्या मदें आयलो. ताणें तो बापाचो मोग कितलो आसा म्हणजे ताणें दाखयलें. हर एक आराधनाच्या वेळार जेजू आमकां ताचो मोग दिता. हर एक आराधनाच्या वेळार जेजू आमचे मोदें रावून आमचे कश्ट आयकता. आमचे कश्ट फारीक करता. हे वेळार आमी ताका अर्गां दिवया मोगाच्यान. मागणें म्हणटना आमी खाली देवागेर येवचें म्हाका कितें जाय आसा तें मात्र विचारचें न्ही. मागणें म्हणटना आमची मागणी अर्गां दिवन स्टार्ट करीचे. अर्गां दिवन आमी आमची मागणी सुरू करीचे. किर्तनकार सांगता केदला आमी अर्गां दिवन आमची मागणी सुरू करता तेदला देवाचें बेसांव आनीक चड जावन आमचेर येता. देखून अर्गां दिवया आमचे जिणेक आमच्या कुटुंबाच्या खातीर. देवान दिल्ले ते कुटुंबाच्या खातीर. देवान दिल्ले तो 90 दिसा खातीर. देवान दिल्ले ते 1 वर्सा खातीर 2023
एक वर्स कंप्लीट जालो आनी आमी त्या 9व्या वर्सान आसा 2024 आनी ह्या वेळार आमी ह्यो वर्स आमी जेजूगेर समर्पण करून ह्यो आराधनाच्या वेळार मागून घेवया मागया जेजू सांगता तुमी जाता इतलें मागा तुमी जाता इतलें मागा म्हणटा अशें सांगलें जाता इतलें तुमी मागा आमी तशेंच करीचें मस्त पटी आमी चिंतां म्हाका कश्ट दूख आयिल्ल्या टायमार हांवें म्हाका कोत्त आसा कितें करीचें म्हणून म्हाका कोत्त आसा हांवें कितें करीचें कितें करूं जाय म्हणून म्हाका कोत्त आसा म्हूण चिंतां आज आमी पुरा देवागेर समर्पण करून आमचे जेजू आमचो राय ताजेगेर पुरा समर्पण करून आमी मागया आनी केदला आमी मागता तेदला आमी आमकांच समर्पण करून जाता इतलें देवाक अर्गान दिवन ताणें वतले सर्व बेसांवां खातीर ताका आमी अर्गान दिवन आमची मागणी समर्पण करया मत्तेवाचो सुवार्त अध्याय 7 वाक्य 7 जेजू म्हणटा मागा आनी तुमी घेतल्यात मागा तुमकां कितें जाय आसा ताजे खातीर मागा बेश्टें बसून हांव दुसऱ्या वयर साडयो सांगून ह्या म्हज्या कश्टा वरवीं हांव परतून परतून बसून कंप्लेन करता जाल्यार कितें जायना जेजू सांगता तुमी मागा आनी तुमकां तुमी घेतल्यात सोदा आनी तुमकां मेळटलें तुमचे जिणेन तुमकां कितें जाय आसा तें सोदा तुमकां कितें जाय आसा म्हण आसा तुमकां तें सोदा आनी तें तुमकां मेळटलें बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें आज आमी जेजूगेर येवन आमी तें दार बडया आमी बडोवन सांगया जेजू तूं तें दार उक्तें कर म्हाका तूं उक्तें करन म्हाका तूं तुज्या घरांत घेव आनी तूं आज म्हज्या काळजांत यो तूं म्हज्या कुटुंबांत यो म्हणून आमी मागून घेवया ह्या वेळार मोगाचें न्हू आमी मागता आसतना आमी उडा सोरया केदला आमी मागता तेदला आमकां देवाचें बेसांव मेळटा म्हाका गेले ते फाटी एक भयणीन सांगलें तिजें एक प्रत्येक जावन मागणें आसलेलें तिणें अंकातून वताना तिणें सांगलें फादर म्हजे खातीर मागा एक पिटिशन म्हजें आसा तिजे कुटुंबांत मस्तू प्रॉब्लेम आसलेलें मस्तू झगडें चलतालें तिणें म्हाका सांगलें फादर तुमी मागा फादर म्हणून हांवें तिका सांगलें तुमी मागा जाता इतलें हर एक दीस तुमी मागा आनी हर एक आराधनाच्या वेळार मागण्याच्या वेळार मिसाच्या वेळार तुमी समर्पण करून मागा म्हणून सांगलें म्हाकाचें न्हू तिणें म्हाका 2 म्हयन्या उपरांत परतून फोन करून सांगली फादर आतां आमी जाता इतलें मागता आनी आमच्या कुटुंबांत ते कसले कश्ट आसलेले कसले प्रॉब्लेम आसलेले ते उणें जाता आसा आमचे कुटुंबांत पयशांचें फायनान्शियल प्रॉब्लेम आमकां मस्तू आसलेलें आनी ताज्या दरम्यान म्हाका आनी म्हज्या घोवाक केदलाय झगडें पूण आतां फादर आमी सदांच मागता आनी ताज्या दरम्यान आमच्या कुटुंबांत तितके आनी तितके प्रॉब्लेम उणें जाल्यात थँक्यू प्रेज द लॉर्ड म्हणलेली म्हाकाचें न्हू आयच्या सुवार्थेंत मत्तेव 7 अध्याय 7 वाक्य 7 जेजू सांगता मागा आनी तुमी घेतल्यात हे आराधनाच्या वेळार आमी मागोवन घेवया जाता इतलें आमचें पुरा कश्ट आमचें कितेंय तें दूख आसूंक पुरो खंयचेंय प्रॉब्लेम आसूंक पुरो हे पुरा प्रॉब्लेम पुरा दूख कश्ट आमी जेजूगेर समर्पण करून आज मागोवन घेवया खंडीत जावन जेजू
आमी केतला विश्वासांत मागता पुरो भरवसो दवरून जेजूगेर आमी मागता खंडीत जावन जेजू आमची कश्ट फारीक करतलो. खंडीत जावन जेजू आमची मागणी आयकून आमकां तो ताचे बेसांव दितलो. सगळ्याक ताया सगळ्यांच मोगान घेता. बापा मोच्या मोगाळा बापा मोच्या मोगाळा बापा मोच्या मोगाळा बापा मोच्या मोगाळा. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah.